पणजेच्या महालक्ष्मी ट्रस्टान दोळे तपासणी शिबिराचे आयोजन केल्ले. ह्या शिबिराचो पणजेकारांनी बऱ्या रितीन फायदो घेतलो. आरडीएक्सको खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस. इवन मोटर गाडी चलोवपाक पसून बायलांक शिकोवपाचो कोर्स घेतिल्लो. अशे विविध कोर्स हांगा चालूच आसता आनी ताका लागून महालक्ष्मी ट्रस्टांनी हो एक बरो कार्यक्रम उपक्रम हातांत घेतलो. तांचे हांव आभार मानता. तांणी आमकां हो जागो दिलो, सकयल आमकां तांचे ऑफीस दिले सगळें घडोवन हाडपाक, म्हणून हांव तांचे आभार मानता. पूण एक तुमी व्हडा संख्येन हांगा आयले, बरो इंट्रस्ट दाखोवन आयले आनी सगळ्यांक तुमी सांगले, म्हणूनय हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. एक बरो आयचो कॅम्प करया आनी ज्याका गरज आसतली तो दोतोर शेटयेन विजन हॉस्पिटलाचो ताणें सांगला की तो फ्री कॅटरॅक्टाचे ऑपरेशनही करतलो. जितले चड लोक येतले तितले चड लोकांक हो लाभ मेळटलो. आभार मानता हांव सिद्धार्थ बाबाचे की तांणी हो कार्यक्रम घडोवन हाडलो पणजे. आनी जशें तांणी म्हणला की हे महालक्ष्मी ट्रस्टा तर्फे हांगा वेगवेगळे कार्यक्रम जाता. आमचे क्लब बांदील आसा समाजाक की असल्या प्रकारच्या फोर्सिसांक मदत करची. तेन्ना हांव तांकां सांगता की जर फुडारात आमची गरज आसत जाल्यार आमी आसतले तांचे बरोबर वेगवेगळ्या गोष्टी करपाक. प्लास्टीक मुक्त गोंय करपाक आमचो एक स्टेप आमी घेतला आनी तातल्यान वेगवेगळे तरेचे कपड्याचे पोतयो आमी बाजारांत दिवपाचो एक उपक्रम घेतला. महालक्ष्मी ट्रस्ट, भगवती ट्रस्ट, रोटरी क्लब ऑफ रिव्हिएरा आनी भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा असो एक जोडपालवान केल्लो हो फ्री आय आनी कॅटरॅक्ट डिटेक्शन कॅम्प. आमी खुबदां दोळ्यांचेर लक्ष दिवप जायना आनी कितें पांय दुखलो, हात दुखलो जाल्यार रोखडेच जोर आयलो जाल्यार दोतोरा कडेन वता आनी वखदां घेता. पूण दोळ्यांक एक एकदां कमी दिसता, सारकें दिसना, एक एकदां वाचपाक येना, हाजेर आमी खंय तरी निग्लेक्ट करता, खंय तरी लक्ष दिना. ती टिकाऊ उरची तिचे हे जावचे फुडें म्हणून पणजेच्या तर्फे सिद्धार्थान इनिशिएटिव्ह घेऊन आयज हो कार्यक्रम आयोजित केल्लो आसा. तुम्ही सगळ्यांनी असो लाभ घेतलो आनी हेच्या फुडें आमी असोच बाकीच्या भागांनी कार्यक्रम तयार असे दवरतले. जे जागे रायबंदरा जाग्यार आमी केल्लो आसा पूण आनी मिरामार भाग आसत आनी खंय खंय पणजेतले बारीक बारीक खंय आसत ल्हान कार्यक्रम बसून आसत वेगळ्या मेडिकल कॅम्पांच्यान आमी लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करतले. हांव सिद्धार्था कडेन मागतां ताणें हो सगळो इनिशिएटिव्ह घेऊन पणजेकारांक दिल्लो आसा